गांवांत कासावच्या अंडर येता. तर हांगासर आज पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक हांव माये मोगाचो येवकार दिता. तशेंच आमचे मदीं रिपोर्टरूय आसात, तांकांय माये मोगाचो येवकार दिता. आमचे एपी मॅडम बाय मेर्सी नवाज खूब थकोस ती घेता, खूब कामां ती करता. तुम्ही पळयलां आसतलें प्रत्येक एक एक विकान आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी ती भोंवता, खंय ना खंय ते काम करीत आसता. आनी असलो झेडपी एक्चुली आमकां जाय. आनी ही कामां कितें जाता, कित्याक लोक पंच, पंचायत, झेडपी आनी आमदार एक मतान आसा जाल्यार फटाफट कामां जाता. आनी ताका लागून म्हाका दिसता लोकांनी जो डिमांड पंचाक घालता, पंच आपल्या पंचायतीन घालता. बरें दिसता की कांसावलीम आरोसी कोयली पंचायत बरें काम करता. झेडपी वांगडा आसा, MLA वांगडा आसा, रोखडेच ते येवन आमकां प्रपोजल घालता आनी आमी फटाफट ती कामां करता. अशी जाय जाल्यार खूब आनी उदरगत जातली. एक्चुली आतां डिसेंबरान चड करून इलेक्शन जातलें, तुमी जाणा झेडपीचे. तरी सुद्दां मॅडम म्हणटा आपले 8 ते 10 प्रोजेक्ट्स आजून उरल्या आनी ती खटपट करता. 2-2 दिसांनी मडगांव झेडपी ऑफिसान आसता आनी ती फॉलोअप करता. आनी म्हाका आशा बाळगिता की ही जी पेंडींग आसा ती बी काम करतली. मस्त ही पयली झेडपीचे ह्या टर्मान की आपलो टोटल फंड तिणें एक्झॉस्ट केल्लो आसा. तो टोटल फंड लोकां खातीर, उदरगती खातीर, डेव्हलपमेंटा खातीर तिणें दिल्लो आसा. ती आतांच म्हणटाली की समज तर लोकांक जाय जाल्यार आपूण परत रावपाक शकतली. हें लोकांनी चिंतपाक जाय. कोण खरें काम करतलो, कोण खरें डेव्हलपमेंट करतलो, कोण खरें उदरगत करतलो, हें लोकांनी चिंतपाक जाय. आनी हांव आशा बाळगिता की लोक येवन मॅडमीक सांगतले मॅडम आतां फुडल्या टायमार तूं राव म्हणून. आनी अशें हांव आशा बाळगिता आनी तुमी सगळे हांगा येयले म्हणून देव बरें करूं. आयज आमी कांसावली वॉर्डान आसा आनी हांगा हांवें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आयज गटर विथ स्लॅब. आनी आयज आमचे बरोबर आमचो सरपंच आसा, सेक्रेटरी आसा कांसावलीचो, तेजे भशेन आमचे 5 मेंबर आसा आनी आमच्या गांवचो लोकूय आसा. सगळ्यांक तांकां पयलीं स्वता देव बरें करूं म्हणटा. हांवें आपयले हारा ती येयली म्हणून. आनी आयज हांवें हो एस्टिमेट झेडपी फंडांतल्यान 6 लाख 7 लाख ऑलमोस्ट तेजे एस्टिमेट आसा. आनी हो गटर घेवपाचें कारण म्हणल्यार हो रोड सामको नॅरो आसा. सो त्या रोडार एक गाडी येयली जाल्यार दुसरी गाडी ब्लॉक जाता. सो म्हाका ते स्लॅब घालून तो रोड मातशें वायंडींग जावपाक जाय, ताका लागून आतां गेल्लो आसा. आनी उदकूय तेजे वयल्यान सारकें वचोन तांकां सारकें बरें प्रॉब्लम जातालें. सो तेंच्यांनी तें म्हाका दाखयलें आनी आयज तें हांवें काम घेतलां. हेच भशेन म्हाकाय जायतीं कामां आनी घेवचीं आसा आनी जायतीं गेलोलीं आहाय हांवें की म्हजी सगळीं कामां कंप्लीट करतलीं हांव. आनी म्हाका जाय सगळें लोकांलें डेव्हलपमेंट जाल्लें, बरें डेव्हलपमेंट जालें. जायतीं कामां आहाय. हांव हूंय वयत थिंगा म्हाका एक काम स्टार्ट केलें, दुसरें काम दाखयता, तिसरें तें जावंकूच ना, तिसरें काम दाखयता. जायतीं कामां आहाय करपाचीं आनी हें आहा. म्हाका सारकी उमेद आहा लोकांनी म्हाका हें करून दिलें ते भशेन उमेद आहा करपाचें कामाची. हांव हेच भशेन सगळ्यांचें लोकांचें काम करूंक वावुरतलें आनी मॅडम डिसेंबर with the members to meet here. I got a small suggestion, a request to our Sarpanch since he is here present. Recently, we had given a memorandum to our Sarpanch regarding poles and ball wire put on the beach side, encroaching the beach by one landlord. And we have given a memorandum signed by all the villagers. It was very nice of Sarpanch and the secretary to have immediate inspection and send notices to the concerned lawyer. And of course we got a good report of the inspection. But I request our Sarpanch just to follow up and see that the poles are removed, because earlier you have done it. In Baga and Tashankelne, poles gaile, then kadun gaile. So please don't delay, please take up, because this beach, during my time, we never allowed a single hawker or any shack to come up there. It is a clear beach. And our people go there, and moreover, our professional fisher folks are there, their way will be blocked, so it is inconvenient. So please see. And secondly, unnecessarily 10 meters roads are marked here on the survey plan, which are not existing. The roading match, I'm गरज ना त्या 10 मीटर रोडांची. कित्याक एक घरा इंगरोड मेळ्ळो हा ना सांगाय तुम्ही सगळं घरां एक घरात त्या 10 मीटर रोडाक गरजूच ना. तो रोड दाखयताय आनी मागीर तो प्रोजेक्ट येताय. आनी सरपंच, I just request you, any projects they come up in our work, just pay attention.
and intimate us so that we can come and express our difficulties. Not required. Now already the builders are already coming with big cars going in the afternoon when everybody is sleeping, and this ball wire project is done in the night, middle of the night, without any knowledge of the public. So please take the initiative and see that it is removed. Thank you. Thank you. जमल्या हिंगा आमगेले मॅडमीचे झेडपी फंडान एक आम वर्क्स गेल्ले आमगे डेप्युटी सरपंचान बाय जेसिका आयज अनफॉर्च्युनेटली ते हेल्थ रिजन येवपाक पावंक ना सो ते पर्सिस्टंटली एम्पसीव करून ते आनी वर्क्स मॅडमीन गेला सो हांव काडदान मॅडमीक थँक्यू म्हणटा आनी सगळे आमगेले डेप्युटी सरपंचाकूय तेगेले एफर्टान वर्क्स केल्या म्हण आनी आमगे म्हाका आनी एकूय वर्क हांव मॅडमीन दाखयला आसा मॅडमीन आज सांगिल्ले ते भाशेन हेज फाटल्यान मागीर ते मुखायलें वर्क्स एका कंटिन्युएशन आहा तेंय मागीर कंप्लीट करता म्हणून मॅडमीक रिक्वेस्ट करता थँक्यू. फर्स्ट टायम हांव 3 वर्सां पयलें म्हाका लोकांनी डिसिजन घेतलें वोटर्सांनी म्हाका सांगलें वोट टू बॉस आमी तुका हें करून हाडटा आनी आयज तेणें हाडून म्हजी कामां हांवें केल्लीं आसा. हे फाटी हांव लोकांच्या डिसिजनाचेर रावतलें. लोकांचे वोटरान म्हाका हें सजेस्ट केलें म्हजें नांव जाल्यार हांव मुखार फ्युचर मुखार हें चिंततलें इलेक्शनाचेर. आमचे आदले डेप्युटी सरपंच आनी पंच मविला आका हांगा ते फुलांनी येवकार दिता. Of this ward number 7, consulting. 40 आमची मॅडम मेंबर येऊन आमचे एक रोड तयार केलें, इनॉग्रेशन केलें आनी तेन्ना आमच्याकडे लोकांक सजेस्ट केलें आमकां कितें ड्रेनेज करपा जाय. इट वॉज व्हेरी नायस ऑफ हर. इमिजिएटली शी केम हियर, inspected and assured us that she will do immediately. I really appreciate that she has taken this work on priority basis. And the main effort is of our Panch, who has put up this and forwarded the file, proceeded the file with the cooperation of the Panchayat, Sarpanch, Sarju and their members. And I wish her all the best, madam, and thank you so much for taking the initiative on priority basis. Thank you very much. वाड्यावयलो कोण येतो? कोण येतो?